तू जेन्ना एका उतरान जर तू येऊन कोणाकूय सांगिल्ली पोर्ट्रेटीतले बॉल जावपाक तू हाडून सोदती तू कोणाकूच सांगला म्हाका तुम्ही म्युन्सिपालिटी रेजोल्युशन पास जावना तू म्युन्सिपालिटी एलेक्शन कॉन्ट्रोवर्सल आहे I will question because I am a minister and manager of this country. I have every right. Whatever is put up in this official, I am not invited. Who are you to ask me who I am? Who are you to ask me? You cannot put up there. Goa cannot be a backyard of Maharashtra. Goa cannot be a backyard of Maharashtra. Why do you have to put? And you have no right to put any individual statue there. सांगे नगरपालिकेच्या बसकेत मॅथ्यू डिकोस्टा आणि आमदार सुभाष फळदेसाय हांचे मदीं जॅक सिक्वेराच्या पोर्ट्रेटा वयल्यान वाद निर्माण जालो. नेमके ते कितें म्हणपाक सोदतात आयकात तांच्यो प्रतिक्रिया. आयज सांगे नगरपालिकेची मिटींग आशिल्ली कावन्सिलाची ऑर्डिनरी मिटींग आनी त्या ऑर्डिनरी मिटींगेक इन्वायटी म्हणून म्हाका आपयल्लो. आय वॉज ऑल्सो देर इन द मिटींग. एक डिस्टर्बिंग फॅक्ट वॉज दॅट वन ऑफ द कावन्सिलर हॅज ब्रॉट म्हणजे आमचे जॅक सिक्वेराचो पोर्ट्रेट हाडलो आनी ताजेर एक 2 पानां गोंयचो मॅप आनी ताजेर गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा ही मॅसेज आशिल्ली. सो इट वॉज एप्रूव्ड इन दी तांच्या मिटिंगेन पयलीं जाल्ली की आमी आमचे जे युगपुरुश आसात जे आमच्या तांचें योगदान ह्या आमच्या गोंयच्या खातीर आसा जावं मागीर शिवाजी महाराजी आसतलो किंवा जॅक सिक्वेरा आसतलो हें सगळें एप्रूव जाल्लें. बट मिडल ऑफ इट एक पोर्ट्रेट येता आनी हांगा लागता आनी ते कोणाकच खंयच्याच कावन्सिलराकय खबर ना काय ना आनी अशा जाग्याचेर लागता की ज्या जाग्याचेर भितर सरता त्या पोर्ट्रेटाचो कोणाक विशय ना. कारण जॅक सिक्वेरा इराज्मो सिक्वेरा हांचें योगदान आमच्या गोंयच्या घडवणुके भितर आसा. हें सगळें आमचे गोंयकार मान्य करतात. पण द टॅक्स ऑन इट ते इट इज डज नॉट सूट. गोवा वोंट बिकम बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा. आमी जेन्ना गोंय इतकी प्रगती करता ते महाराष्ट्राच्या अशें डिग्रेडिंग आनी शेमफूल एक्ट शूड नॉट बी डन. दीस वॉज माय एक्ट. ताजे वयल्यान खूब हें जालो की तो हें जाला तो तें जाला हांव म्हाका जाय ती लायतलो अशा पद्दतीचें जावपाक जायना. हांव रिक्वेस्ट करतालो की आमी जर पोर्ट्रेट करपाचो निर्णय घेतलो आसा 4 आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकाचो जावं बाकीचे तांकां इक्वल स्पेसिंग करून आमकां एक्टान भितर आसा ती सायज घेवन ती परत एक फावट एप्रूव जावपाक जाय ती पेंटिंग्स आनी ताजे नंतर तो घालपाचो. विशय इतकोच आशिल्लो पूण ताजेर खूब मोठो हंगामा जालो आनी तातूंतल्यान हें सगळें जाल्लें. सो आतां कितें डिसायड केला की कितले पोर्ट्रेट कितले ना आतां आमी पळयतले की कायद्याच्या दृश्टीकोनांतल्यान कितले परमिसिबल हें आसा पळय न्ही ती सायड जातली. सो ही पोर्ट्रेटाचे चेंज केल्ले गेले पोर्ट्रेट ना म्हाका खबर ना. इट हॅज टू बी एप्रूव्ड इन दी परत एक फावटी मिटिंगेन ते 4 फोटो घालपाचे अशें म्हजें मत आसा. म्हज्या भितर आनी सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय भितर वाद जालो आनी वाद जावपाचें कारण एकूच आहा. डॉक्टर जॅक सिक्वेरा हो दोतोर जॅक सिक्वेरा म्हणटा ताणें गोंय राखलें आनी ह्या मनशाक लागून आमी आमदार आनी तोय आमदार आनी आमी कावन्सिलर जावपाक पावले. आयज गोंयांत सरकार जावपाक पावले. ह्या मनशान ते राखलेले ताजे बरोबर जायते लोक आशिल्ले पूण ताणें एक लिडरशीप घेतली. आयज ताजो पोर्ट्रेट हिंगा कित्याक आनी येदो व्हडलो कित्याक हें ताणें विचारलें. ताजे झगडी ताणें मारली म्हणटा ती हाजेर जे गोवा वोंट बिकम अ बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्रा हें हांवें घालूंक ना. जे 1950 to 1989 हाचे भितर हे ऑलरेडी ताजो एक पोस्टर आहा. त्या पोस्टराचेर ते आहा ओल्ड हिस्ट्री बुकांनी हें ताणें वाचचें हें हांवें घातलें ना. हांव इतलें सांगता की आमी केन्नाच दुसऱ्या गोश्टीक अपोज केलो ना. ओके पूण आयज डॉक्टर जॅक सिक्वेराच्या पुतळ्याक एका पोर्ट्रेटाक कित्याक अपोज. आमी शांत लोक सांगेकार आमी थंड रावता पूण ह्याची जी दादागिरी हो जेन्ना म्युन्सिपालिटीन येयला तेन्ना आनी झगड्यो केल्या आनी किट लावन गेला. आतांच न्हू ताणें गेल्ले फावटी शिवाजीचो इशू जालो होच मनीस म्युन्सिपालिटीन हाडलो. आयज डॉक्टर जॅक सिक्वेराचो इशू जालो होच मनीस म्युन्सिपालिटीन आहा. हें म्हाका बरें दिसना. हांव सांगेच्या लोकांक एकूच सांगता सुभाषाक तो कितें करता तो पळया. लोकांच्या बापायचेर वयता. आरे तूं आमदार म्हजो बापूय आनी तुजो बापूय पॉलिटिक्सान ना आमी पॉलिटिक्सान बापायक बी कित्याक पॉलिटिक्सान हाडप. सो हें म्हाका कोताक येना आनी हांवें एकूच सांगलां हो पोर्ट्रेट असोच उरतलो. डॉक्टर जॅक सिक्वेरा म्हणटा तो आमचो प्रायड
ताणें गोंय सांबाळ्ळां, गोंय राखलां आनी जो मनीस त्या पोर्ट्रेटाक हात लायता त्या मनशाक आमी पळोवन घेतले. कित्याक ह्या मनशाक लागून आमी कावन्सिलर जावपाक पावल्यार म्हाका जो उपकार आहा, आयज जर हांव कावन्सिलर जालां जाल्यार ते ह्या मनशाक लागून. की लास्ट टायम आमी अर्जुना आसतना रेजोल्युशन घेतलेलें की 4य पोर्ट्रेट लावपाचे म्हणून. मग ते फाटीं मॅशून एक हाडले आनी ते पोर्ट्रेट व्हडली लायले ताणें. तेणी सीओक बी इन्फॉर्म केला, म्हाका इन्फॉर्म केला. ते एक दिसा अशें विचारलें आनी मॅशू ती कोणी लायला, तो तापलो म्हाज्या आंगार येयलो, ते सोडून दी म्हणलें. म्हणून हांवें तो आयज सगळी कावन्सिलर म्हाका विचारपाक लागली तो पोर्ट्रेट कसलो, आनी म्हाकाच खबर ना कसलो तो. म्हणून आयज हांवें तो टॉपीक येवो बीन काडलो तेन्ना हांवें म्हणलें पळय मातशें तूं लायता जाल्यार 4य पोर्ट्रेट लाय, एकूच पोर्ट्रेट लावनाका. एज पर द रेजोल्युशन 4य पोर्ट्रेट लावपाचें हें आसा म्हणून. शाबू देसाय, जॅक शिके, शिवाजी आनी बिट्सा म्हणटा 4 हें पोर्ट्रेट लावपाचें हें आशिल्लें. मागीर तो म्हणलें तूं येदो व्हडलो लावनाका, एक म्हणल्यार तूं म्हणलें कोणाक सांगलें ना, म्हाजें सोडून दी, एटलिस्ट सीओक तरी सांगूंक जाय आशिल्लें त्या पोर्ट्रेटा खातीर. आनी ताजेर कितें दिसता वर्डिंग्स बरयल्ले आसा, पयलीं स्लोगन्स ते कवर आसा, कांय कळनाशिल्लें तें. ताका म्हणलें तुका जर इंट्रस्ट आहा तूं 4य लाय, नाजाल्यार म्हणलें ते 4 तूं हाडून लाय आनी ते बील हाडून म्युन्सिपाल्टीक दी. तेजेर आमी हें करचें, तूं एकलें अशें पर्सनली तूं एकलें लावनाका. ते डिसिजन जालां की तो पोर्ट्रेटाचें तो बील दितलो आनी मागीर ते बाकीचे 3 पोर्ट्रेट आसा आपूण हें करता म्हणलें. सो तेणें वर्ड्स चेंज करता म्हणल्यार तेजे वयल्यान. हय तेकाय तो म्हणटा कितें आतां म्हणटा तो कितें आपल्याक बी खबर ना तें कितें आशिल्लें तें, म्हणून आतां तोंडांतल्यान हांवें आयकलां. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार.